घेऊन सच्चे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Jeremiah chapter 1 verse 8 या सकाळीच्या वेळार या मोठ्यान याळाक येता आसतना देव म्हाका आनी तुमकां एक वर्ती भासोणी दिवंक आशोवन आसा. ती जावन आसा ही त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखणया. म्हज्या मोगाचे न्हू हर सकाळी एकडी चिंतून पळया आमचो देव कितलो मोगाळ जावन आसा, आमचो देव कितलो दयाळ जावन आसा. सगळी रात तो आमकां राखून व्हरता आसा. आमी केल्ल्या पातका प्रमाणे आमच्या जिवितान विसर पडून गेला जावं फुरो जाल्यार तो देव आमचो मोक्कन हर एका सकाळी आमकां तो उठोवन आसा. हर एका सकाळी तो आमच्या लागीं आसा आनी हर एक सकाळी म्हणटा गे आमकां म्हज्या पुता हांव तुज्या सांगात आसा. आज भिया नाका. तुजेर येवच्या कश्टाक अनवराक अडचणेक थोडी संवयो तुजे जैत वरची संभव आसा जावं फुरो फाटल्या दिसा ती संवय सोडले आयचो दीस कसो चलोवन वरचे गी म्हणलें एकच तुज्या मोतींत आसा जावं फुरो तुजो देव तुज्या सांगाता हजर आसा. तुजो देव तुज्या लागीं आसा. तो तुका सांबाळटा. म्हज्या मोगाचे न्हू हे घडीत ह्या सकाळीच्या वेळार हे मागणे आराम करच्या पयलेच हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आशेता. एका तरणाटो भायल्या गांवांत काम करनासलो. ताच्या कंपनींत कितें एक इराऱ्याची एक सकत सदांच ताका दसून आसली म्हळ्यार एक संवयेची. आनी हर एक दिसा ताणें जेन्ना मागणें आयकूंक सुरू केलें तें जिवीत बदलिलें. जेन्ना जिवीत बदलिल्यार परतून परतून ही सकत म्हळ्यार एक संवय हांव डिटेल्स सांगूंक आशना एक संवय त्या घडये घडये सतोवन आसली. आनी हर एक दीस ताका त्या संवयेंतल्यान भायर येवंक कश्ट मारताले. लास्ट ताणें एक फावटी म्हाका फोन करून म्हणलें ब्रदर सो एंड सो प्रॉब्लम्स अशे अशे प्रॉब्लम्स आसा. म्हाका काम करचें बरें काम बरो पाग आसा बरें सॅलरी आसा. ही सॅलरी कोणाकी ना. बॉस म्हाका बारी बरो करता. कांयच म्हाका प्रॉब्लम्स ना. कांयच म्हाका उणें ना. जाल्यार आज हांव सोम्या थंय आसा. आज हांव सोम्या लागीं आसा. कित्याक हें काम दिल्लें म्हज्या जेजून म्हाका.
त्या खातीर म्हाका परतून त्या संवयेन पडोवंक नाका. हांव त्या सुवातेर वेता आसतना हरीकडे टेम्प्ट जाता, म्हळ्यार हांव ताळणेक सांपडटा. त्या खातीर हांव काम सोडीचें म्हूण चिंतून आसा. ब्रदर प्लीज म्हाका म्हजे खातीर कितें करचें, काम सोडचें की ना थंयच कंटिन्यू करचें की. हांवें इतलेंच म्हणलें. पण एक उतार तुका दिता, वास. जेरोमिया चॅप्टर 1:8. 1:8. पण आपुरबायन म्हणटा, तांकां भिया नाका. तुजे ताळणे आज खंयचेय जावं फ्रो, वस्तू सोरो जावं फ्रो, अनिश्क लैंगीक संवयो जावं फ्रो, या खंयची प्रद्वारात असली करण्यो जावं फ्रो, कोणा तरी एट्रॅक्शन येवन तुका फसयचें म्हणची थोडी ताळण्यो जावं फ्रो, आज तांकां भिया नाका. कित्याक तुजो देव तुज्या मदें आसा. जफानिया चॅप्टर 3:17. जफानिया चॅप्टर 3:17 आमकां उतार म्हणटा गे, सर्वेस्पर तुजो देव, सर्वेस्पर ह्या सोमाराच्या दिसा तुज्या मदें आसा. कोण आमच्या मदें आसा? सर्वेस्पर. कोण आमच्या मदें आसा? सर्वेस्पर. सर्वेस्पर देव. कारण म्हणजे मोगाची न्हू, ह्या भावाची उर्बा म्हाका बापूरबाय लागली. ब्रदर म्हाका नाका त्या संवये लागीं वचूंक. आनी जे कितें सुमयात येवंका न्ही, हांव नवो जालो 2 वळी तुवें दिल्ली, हर एक दीस म्हज्या जिबेच्या तकलेर आसा ती जावं आसा. रोमन्स चॅप्टर 8:31, रोमन्स चॅप्टर 8:35 म्हज्या जिबेच्या तकलेर आसा. आनीक उतार बापूरबाय म्हाका लागता आसा गे, रोमन्स चॅप्टर 10:9. बापूरबायन आनीक 4थी वळी म्हाका बापूरबाय लागता गे, एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12. ही 4 उतरां म्हज्या जिबेर आसात ब्रदर. म्हज्या मोगाचें न्हू, कितले तरणाटे ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा. देवाचे उतार बळवंत रिती वाचून आसा. देवाचे उतार बायाट. थोड्या जाणांक कितेंय मेळटा म्हणल्यार विराधन म्हणून देवाचे उतार वाचतात ह्या दिसांनी. कित्याक म्हळ्यार ओ ताची कॅन्सर ह्या पिड्यान उतरान बरी जाला, हाची ह्या उतरां बरी जाला. हांव वाचता. एटलिस्ट देवाचे उतार रिपीट करता आसतना तुमची मना काळजाचेर बदलयतलो. खंडीत जावन म्हज्या मुखाचे न्हू, कितले लोकांनी परिवर्तन जाल्लें हांवें आयकलां. आनीक टेस्टिमनी हांव तुमकां मागीर सांगूं आशेता. बापूरबायचे टेस्टिमनी देवाचे उतार केन्ना ताणें रिपीट करून सुरू केल्ले. म्हज्या मोगाचे न्हू बापूरबायची घडीत अनेक तुमच्या मुखार हांव सकाळीच्या वेळार दवरता. गोबायलाचे इतले झगडे आसले गे, लास्ट स्टेजीर बायलेन म्हणलें गे म्हाका तुजे वांगडा रावंक जायना, हांव डायवर्स दिता, तूं विंगड राव. बिलकूल म्हज्यान जायना. आनी एक दीस ताणें आमच्या प्रे ग्रुपा पेटिशन घालें. 4 वर्ड्स ताका मेळ्ळे. खंयचे? एक साम 130 वर्ड्स 1 and 2. गुंडायतो सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, आयक म्हजो ताळो. आनी सदांच तिणें उलो मारलें, गुंडायतो सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, एक पटी डायवर्स म्हाका दिवन दिवो. गुंडायतो सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, एक पटी म्हाका सोडून वचून दितो. सद्दां न्हीत 50-100 टायम तिणें मागचे. एकच सांजेच्या वेळार मागचे, दनपराय मागचे, सकाळच्या वेळार आमचे 3 व्हिडिओ आयकूचे आनी म्हणचे गुंडायतो सर्वेस्परा एक पटी वांगातून वचून दी, म्हाका सुटका, म्हाका फ्री जायची. दीस गेले, 1 म्हयनो गेलो, 1.5 म्हयनो गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू मागता उलयता देवाचे जिव्यांनी क्रियात्मक. देव केदींच अन्याय करिना. देव बरो. साम 119:68, साम चॅप्टर 100:5. देव बरो जावन आसा. ऑटोमॅटिकली हेजे काळीज टर्न जालें. जेन्ना तिणें मागचे स्टायलच एक दीस बदलले. सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान ताका भर. ऑटोमॅटिकली दनपराचे मागणें आयकता आसतना एक सकत कितें तिजे देवून आयिल्ल्या बरें बगलें. सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आज इतल्या बरें कर माया मोगान आसात गे. ती एक दीस म्हाका म्हणून ब्रदर सुमार 1 म्हयनो हांव म्हजे घोव हेट करून मागतालें. जेजून कशें म्हजें काळीज बदलिलें, कशें म्हजें जिबीत बदलिलें म्हाकाच कळयत ना. देवाचे तो उसारतालो, तूं कशेंय चिंतून उसार, खंयच्याय रितीन उसार, बट देवाचे तर सत आनी सतच तें. देवाचे तर जिवे आनी क्रियात्मकत तें. तूं खंयचेय मतलबान यूज कर, बट देवाचे उतर तुकाच परिवर्तन करता. देवाचे उतर तुका पीस करता. देवाचे तुकाच टर्न करता. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भावाक दिल्ले उतार हांवें कंपनीन वता आसतना काम सोडचें नाका. हे कंटिन्यू वाचतूं. खंयचे? जेरोमिया चॅप्टर 1:8. तांकां भिया नाका, कित्याक तुजी राखण करूं हांव तुज्या सोव्या आसा. आज काम सोडीचें म्हूण चिंतलें, हें काम तुका आनी मेळना. हांवेंच दिल्लें काम जावन आसा. त्या खातीर तुजेर कोण जैत वरीचें म्हूण चिंता, तुजेर कोण ताळणी हाडीचें म्हूण चिंता, तुका कोण सकयल घालीचें फसयचें म्हूण, इवन लैंगीक संवय जावं फ्रो खंयच्या वायटा सांपडायचें म्हूण तुका चिंता जाल्यार तांकां भिया नाका. तुजी राखण करूंक हांव तो देव, हांव तुज्या सोवे आसा. तुजी राखण करूंक,
तुझी राखण करूंक तुका राखायची म्हणूनच हांव तुज्या सांगता सदांच येता. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 ही थोडी उतरां बाहेटकन दवरा, कित्याक तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगत दृढ आनी थीर राव. ज्या दृढ आनी थीर राव. जोसेफाच्या जिवितान पळया, त्या स्त्रियेन लैंगीक संबंधाक ओडूंक ट्राय केले. जोसेफान ना म्हणलें. सर्ग आनी संवसार आसल्या देवा मुखार हांव पाताक करिना, हांव पाताक करिना, हांव पाताक करिना. एकच देवा आराधना करता. म्हजी कूड हांवें ताका दिला, त्या खातीर हांव त्या देवा मुखार पाताक करिना. सुजान्ना पळया, सुजान्ना म्हणटा की तुमच्या वायट दृश्टीच्या दोळ्या मुखार हांव तुमच्या मुखार पाताक करिना. म्हज्या आवय बापायन देव भिरांतीन वाडोवंक म्हाका शिकयलां, त्या खातीर हांव त्याच देव भिरांती वाडल्ली भुरगें जावन आसा. आज त्या देवा मुखार देवाच्या दोळ्या मुखार पाताक करिना. मोरोंक जाल्यार हांव तयार आसा. पळया म्हज्या मुखार जोसेफ जैलान पडलो, इजिप्टाचो कारभारी जालो. एकच उतराक अवॉयड केले, देवसराक पाठ केले, देवसराक इन्कार केले, देवसराच्या बुलोवण्याक उतराक इन्कार केले. जैत जोसेफाच्या हातांत. सुजान्नानी इतल्या देवाच्या दोळ्या मुखार सारकें ते केलें, देवसराचे करण्याक पाठ केले. मरणाची शिक्षा म्हणशी ताका फौज जाली जाल्यार त्या सुवातेंत देवान ताका राखून सगळ्यांच्या दोळ्या मुखार मानादीक स्त्री जावन जिजून देवान तिका उंच मारलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमच्या जिवितान कशें ह्या भावाची हर एका दिसा देवाची उतर रिपीट करूंक लागलो, उसारूंक लागलो, कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू, जो कोण ताका त्रास दिवचे त्या सुवातेंत तीस त्या सुद्दां भायर गेली. हेका अनेक हायर अनेक पोस्ट मेळ्ळो, कित्याक देवाच्या संगताची येते, पातका पाठ करते, वायटाक इन्कार करते. कित्याक देव जो आसा बागेवून, देव जो आसा पवित्र, ताच्या सांगाता तूं पवित्रपणान जियेते. तो तुका राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. हर एक घडी तुज्या सांगाता तूं आसतलो. एक घडी भर गायनाद्वारे त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया. तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो, तुंच म्हजो आसरो, आज तुंच म्हजो आसरो जावन आसा जेजू. आज म्हजो जीव प्राण तुज्या हातान हांव समर्पण दिता. ह्या सोमाराचो दीस म्हाका राखून व्हर, सांबाळून व्हर. ह्या सोमाराच्या दिसा तुजी सकत आनी तुजी कृपा अनुभव करची. आज दैवी सकत म्हज्या जिवितान वाडोवन येवं दी. वायटांतल्यान म्हाका सुटका लाभ जेजू. जावं फुरो वेगळ रितीन वायट म्हजें जैत व्हरूंक आशेवन आसा. ह्या सोमाराच्या दिसा म्हाका चलोवंक जाय ती वाट तूं म्हाका दाखय सोम्या, म्हाका दाखय जेजू. कित्याक तुंच म्हजो आसरो, बरोसो जीवदातार जावन आसाय म्हणून जाणेकले आमी सांगता म्हणून म्हण ह्या वेळार जीव प्राण म्हजो, तुंच म्हजो आसरो, तुज्या विणेक ना शांती ना बरवसो, तुज्याच हातान जीव प्राण म्हजो. शबांत मारिला म्हाका जेजूच्या रक्तान अभिषेक कर जेजू. म्हजो आत्मो चिन्ना कडकडीचे सर्वेश्वर सकाळीच्या वेळा तुज्या हातान हांव समर्पण दिता. तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुज्या मोगा ते म्हाका एकन दवर जेजू. जेजू तूं मोग जिवो, जेजू तूं मोग जिवो. अम्र जिवीत आसो, तारण तूं आत्म्यासो, कुंवर सडवणेसो, जेजू तूं मोग जिवो जावन आसाय. अम्र जिवीताचो, तारण तूं आत्म्याचो जेजू. कुंवर सडवणेसो, कुंवर तूं सडवणेसो जावन आसाय जेजू. कुंवर तूं सडवणेसो जावन आसाय जेजू. म्हज्या मोगाचे न्हू, नेता सिक्वेरा ताच्या घोवाक टंग कॅन्सर जाल्लें. पळया ताची जीब कट केल्ल्या. पळया म्हज्या आपुरबाईची टेस्टिमनी कशें देवान ताका बऱ्यापण लाभयला. पिडा येवची ह्या दिसांनी सहज. हर एकल्या जिवितांत पिडा आसा. पिडा आयिल्ल्या तशें कवचें नाका. परतून म्हणटा पिडा आयिल्ल्या अशें कवचें नाका. कितले टेस्टिमनी आयकते आसा. किमो जालो, डॉक्टर म्हणल्यार रिकवर जावंक 6 म्हयने 1 वर्स जाता म्हणलें. एकच सप्त्यान 15 दीस एका म्हयन्यान रिकवर जावन सगळे कॅन्सर सेल्स ना म्हणून डॉक्टर रिपोर्ट जाले. कितली गोट्या ते कॅन्सर अरू म्हणून भिया नाकात, वेट करा, कांय भिया नाकात.
तुझो देव तुझ्या सांगात बावडतान घट्ट रावा समेत एक सम रावा हर एक असे जिवंत चीज येवकर जेजू घ्या आणि मागा त्या जेजू लागी तुझ्या आत्म्याक तुझ्या कुडीक घटाय मेळटा देवाच्या उतराच्या बळवंत जावं रावा कोणी सांगता झाले मुक्त जाले लास्ट स्टेज भिया नाका ते पळया कितली जण आज टेस्टमनी दिवन आसा त्या तीर सुम्या सांगत रावा हे आपूरबाईची टेस्टमनी आयकाय आयचे दिसा आणि नियाळ करा देवान कशे तांच्या जिवितान अद्भुत जप केले तसो सेम देव आमच्या जिवितान आसा आमकां राखून व्हरता सांबाळून व्हरता आयकाय त्या टेस्टमनी वेळा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव नीता सिक्वेरा हांव म्हज्या गोवाच्या टेस्टमनी दिवंक आशेता म्हज्या गोवाक 2021 जिबांत माउथ अल्सरा बरी जाले टेस्ट करूंक येताना बायोप्सी टेस्ट करचे म्हूण सांगले डॉक्टरान बायोप्सी पळयतना कॅन्सर आसा म्हूण सांगले आमी सगळीं घाबरले डॉक्टरान सगळे जिवूत काडचे म्हूण सांगले मस्तो टायम आमी आयुर्वेदीक वखद केलें जाल्यार गूण जावना आमी पेटिशन घाल्ले ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड धाडले हांव आनी म्हजो घोव आनी म्हज्या कुटुंबाच्यांनी रिपीट करनात आसले म्हज्या घोवाच्या जिबाचें ऑपरेशन जालें संपूर्ण जीब काडले ताका प्लास्टीक सर्जरी केले आतां तो संपूर्ण गूण जाला ताका खंयचेय सिमटम्स कॅन्सराचे सिमटम्स ना म्हूण सांगून डॉक्टरान सांगला हर एका 3 म्हयन्याक एक फावटी तो टेस्टाक येता जाल्यार तो बरो आसा खंयचेय प्रॉब्लम ना ताका पयलें उलयनातलो आतां इल्लें उलोवंक सुरू केला आनी आतां इल्लें नॉर्मल फूड खातेत आसा तो जिवांत आतां बरो आसा इतले व्हडले आजब केल्या धन्य देवाक हांव काळजां तावन अर्घ दिता तशेंच म्हज्या जिणेंत तो ल्हान व्हड सुमार उपकार म्हाका केला इतले व्हडले उपकार केल्या धन्य देवाक हांव काळजां तावन अर्घ दिता तशेंच ह्या मागणे विधी चलून वचच्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळी टिमाक हांव काळजां तावन अर्घ दिता धन्य देवाचे आशिर्वाद तांचे वयर मागता हालेलुया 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 प्रायज द लॉर्ड हालेलुया हांव साबिना कारवालो गोंयांतल्यान उलयतां पयले सुवातेर देवाक आर्ग दिता म्हज्या घोवाक पेद्रू पासत दोतोरान ताका एंजिओग्राफी ऑफ हार्ट करूंक सांगलोलें आनी डेट दिलोली 26 सप्टेंबर 2022 हांवें पेटिशन घातलोलें डिवायन मर्सी पोंगडाक आनी ब्रादरीन म्हाका देवाचें उतर दिलोलें जेरेमाया 29 verse 11 Isaiah 41 verse 10 Joshua 1 verse 9 हांव सदांच म्हणटाली आनी घोवाकूय म्हणूंक सांगलेलें आनी त्या उपरांत म्हणटालें हांव तर कालच्या दिसा ताचो सगळो प्रोसेस एंजिओग्राफीचो बरे भाशेन कसलीच आडकोड नासतना जालो म्हूण देवाक आर्ग दिता सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आसले आनी म्हज्या घोवा पासत मागलोल्या डिवायन मर्सी पोंगडाक देव बरें करूंक म्हणटा देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता आनी सदांच आमचे बरे भलायके पासत मागात म्हूण विनंती करता आर्गां तुका जेजू महिमा तुका जेजू Hallelujah, Jesus. Thank you, Jesus. Glorify your name, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. प्रत्येक तरान 5 बसून या सकाळीच्या वेळ आम्ही जाण एकले उसारी पळय हांगा आसा दंदूत चक्रवर्त्यान दुसऱ्यान 21 वळी जो आपण शुभवर्त आविस्वर 12 40 जो आपण शुभवर्त आविस्वर 11 वळी 40 जरम्या प्रवाद पुस्तक आविस्वर 1 वळी 8 माते आपण शुभवर्तन आविस्वर 28 वळी 9 सांगता म्हणया वेळार Acts of Apostles chapter 2 verse 21 तेद्वा सुमेचना उलो मारतेले हर एकलांक सडवण लाभतली John chapter 12 verse 46 हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरसोना John chapter 11 verse 40 जेजू तिका म्हणलो तूं सत म्हणशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही Jeremiah chapter 1 verse 8 तांकां भिया नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर Matthew chapter 28 verse 9 तेद्वा एक म्हण कस्तानी जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो आनी समाधान तुमकां म्हणा लागलो आज म्हणा लागलो आज सोमाराच्या दिसा तुमकां जण एकल्यांक त्या सुमेचें समाधान शांती फावो जावं दी
ताची दैवी कृपा तुमचेर वळून येऊन दी. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. I want to give testimony about my son who was suffering from fever, and last night the fever was high. Doctor had given 2 different medicines in case one doesn't work. After giving both the medicines, the fever was not going down. Even after continuously sponging him, the body was still getting hotter. He started getting shivering, and I was a little worried. Then I remembered the verse Jeremiah 17:14. I went on repeating it. I also said the decade on the rosaries, and went on sponging him. But I found the body not cooling down. Then I said that I will give my testimony in case his fever goes down, Lord Jesus, to heal him. And in another 10-15 minutes, his body started cooling down and his fever went down. And I thank Lord Jesus for this miracle. And I also thank Brother Prakash and his team for always helping us with the word. Now we are in a position when we face any situation, we can use the verses which they have always been helping us with for surrendering our situations and asking God for his mercy. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. हांव मंगळूरतान उलयतां. म्हज्या दोगां भुरग्यांची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या भुरग्यां पासून ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें, तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें, तें आमी सदां रिपीट करतले. हांव म्हज्या पयल्या दुवेचे सेकंड PUC रिजल्ट बरे येवच्या खातीर मागतलें. ताणें PUCन डिस्टिंक्शन हाडलां. दुसरें दुवेचे डेंटल एग्जामांत एका सब्जेक्टांत उणे मार्क्स हाडटलें. ताणेंय सगळ्या सब्जेक्टांत बरे मार्क्स हाडल्यात. इतलें व्हडलें हजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां वगळप आनी महिमा दितां. आनी म्हज्या भुरग्यां खातीर मागूंक देवाचें उतर दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची आशिर्वादां मागतां. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पळय आमी एफेसकाराच्या पत्रांत 5:1 वळी पळय आमी अगडी बरं. तुम्ही देवाक चड मोगाची तुम्ही भुरगीं. देवाक चड मोगाची. हर एकडी आमी आयकता. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या न्हू, देव मोगाळ, दयाळ आनी खाकुद्दार. एक पटी तूं देवाच्या मोगाचो अनुभव करताय, मागीर पातकाची वाटेंत तूं ऑटोमॅटिकली तूं मेकळे जाताय. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगा मीत मेरना. पळया, देव स्वयं आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ता ह्या संवसारांत धाडटा. कित्याक मनशा कुळाच्या मोगा खातीर म्हळ्यार खंयच्याय मनशांनी नासाय न्हय. हे चिंती नाकात की देवान आमकां अशें सोडलां की ह्या पिड्यान कसो काही वायट संवय न्हय. देव कोणाकय सोडच्यात असलो आनी सांडच्यात असलो देव न्हय. साम 94:14 म्हणटा पळय. साम चॅप्टर 94:14 आमकां भोव आपुरबायन त्या सुवातेर म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक आपल्या परजेक सोडचोय ना, आपल्या दायजांक तो सांडचोय ना. दोनी टेस्टमनी वडोवन तुमकां हांवें दिल्ली स्टार्टींग. मागीर आतां तुवें कॅन्सरची टेस्टमनी केले. हर एक टेस्टमनी तुमकां कितें बघून आसा, देव आमच्या लागीं आसा, देव आमच्या कुशीन आसा, देव आमच्या सांगात आसा, देव आमकां वेंग मारून आसा, देव आमच्या तळ्यांत दुखां पुसून आसा. ह्या तरणाट्याचे टेस्टिमनी पळया, ताचे काळजां अत्रेक असले की कित्याक म्हळ्यार ह्या वायट तातूंत म्हाका सुटका जावन घे. म्हाका नाका ती संवय. म्हाका त्या बंदकणीन पडोवंक नाका. म्हाका हे पवित्रपणान जिवीत जिवंक जाय. देवाच्या मोगांत हांवें एक संव रावूंक जाय. जावफ्रांनी चड तेंते समा ह्या टेम्पटेशन थंयतून आयिल्लें वय जाल्यार हांव तें काम सोडूंक तयार आसा. म्हाका म्हजो जेजू जाय. पळय तरणाट्याची जिबी, ताचो भावार्थ पळया, ताणें अनुभव केल्ले ते देवाची मोगाची सकत पळया. त्या खातीर न्हय गी रोमाकाराच्या पत्रांत 8:30-5 म्हणटा हर एक दिसा म्हणटा तेच म्हणटा आसा. परतून म्हणटा आसा की कोण म्हाका देवाच्या मोगांतान मेकळे करूंक शकता, कोण म्हाका देवाच्या मोगांतान मेकळे करूंक शकता. पिडा, अनवरा, कश्ट, अडकड्यो, इराराय, बेजाराय, हसकत काय, दंडोळणी,
संवसाराची खुशालकाय पकड्यो गजाल्यो कोण म्हाका देवाच्या मोगात मेकळे करूंक जाता. ह्या सोमाराच्या दिसा तुम्ही मागूंक जाय. सगळो हप्तो सम्या तुज्या मोगातान मेकळे जायनासतना तुज्या मोगात एक जावन जिवंक म्हाका कृपा दी, बोर दी, सकत लाभय. जांफरो अनवरां वायट संवयो म्हजे जैत वरिना जावच्या खातीर. त्या खातीर एफेसकाराच्या पत्रांत 5:1 म्हणटा तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं. पळया, तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारके जावंक प्रयत्न करा. ताचे सारके जावंक प्रयत्न करा. हर एक दिसा त्या जेजू सारके आमी जावंक जाय. आमच्या मग प्रयत्न करा, प्रयत्न करा. तूं प्रयत्न करतय वय जाल्यार खंडीत जावन तुका सुटका मेळटलीच. हांगा पळया झरामे चॅप्टर 1:8 पळय. तांकां भियानाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर, उलयता तो सर्वेस्पर. आज तांकां भियानाका. हे संवसारा येवच्या वायटाच्या मोडाक, कावचेणेक, दुबावाक अस्कत काय भियानाका, भियानाका. कित्याक हांव तुजी राखण करूंक, तुजी राखण करूंक, तुका सांबाळूंक आनी सगळ्या वायटांतल्यान मेकळे करूंक हांव तुज्या सवे आसा. हांवच तुज्या सवे आसा. देवस सर्ग आनी संवसार रचलो देव. जर जोसेफ तुज्या सांगात आसा जाल्यार, क्लॅरा तुज्या सांगात आसा जाल्यार, लोडवीन तुज्या सांगात आसा जाल्यार कोण तुज्या विरुद्ध रावंक शकता. रोमन्स 8:31 कोण तुज्या विरुद्ध रावंक शकता. परतून हांगा या म्हज्या मोगाचे न्हू. 1 John chapter 4:11 पळया. 1 John chapter 4:11. मोगाचे न्हू, मोगाचे न्हू. देवान आमचो इतलो मोग केलो, देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आमी एकामेकाचो मोग करया. ताका दुस्मान काही सांडा. ह्या सोमाराच्या दिसा हे सगळो हप्तो एकामेकाच्या माया मोगान जिवंक वायटा पाठ करून नवे जिवीत आमी अनुभव करया. 1 Peter chapter 1:15-16 पळया. बगर तुमकां आपण दिल्लो देव जसे भाग्यवन तसे तुमी सर तुमच्या सालीन भाग्यवन जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव भाग्यवन देखून तुमी भाग्यवन जायचे. तुमी भाग्यवन जायचे. आमी हर एक मागणे करून आमी हर एक आयतारा मिसा वचून परतून वायट सवयेन, वायट सांकळेन, जावं अनिस्काळपण, प्रद्वारपण, अनैतीक संबंध दवरून आसा जाल्यार त्या खातीर म्हणटा की आमकां बाप बगर तुमकां आपण दिल्लो देव जसे भाग्यवन तसे तुमी भाग्यवन जायचे. तशेंच तुमी भाग्यवन जायचे. दिसान दीस भाग्यवनपणा खातीर मागा. सम्या जसे तूं भाग्यवन म्हजी जिवीत भाग्यवनपणाचे कर. वायटांतल्यान मेकळे कर. वायटा पाठ करूं म्हाका कृपा लाभय, सकत लाभय, बोळ लाभय. तुज्या रक्तान म्हजो आत्मो, चिन्ना, कूळ कुडीचे सर्वेश्वे नितळ कर. सगळ्या बंदखणींत म्हाका सुटका लाभय. तुज्या मोगात ते म्हाका एकन दवर. हर एक दिसा मागोवंक जाय. परतून मातयो प्रमाणे शुभवार्ता 5:40-8 मॅथ्यू चॅप्टर 5:48 पळया. जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशी तुमी जायचे सर बरी. कित्याक आमच्या मोगाच्यान आमचे भितर बरे कोण आसात. आमी कोणी वायट न्ही. पळया सडनली कोणाक कश्ट आसात तुमच्या लागीं कितें आसलें वचून दितात. कोणी एक सीख आसा वचून तांकां पळयतात. कितली बरी कामां तुमी करतात, कितली बरी कामां तुमी करतात. पाड म्हणूंक जायना. आमचे भितर एकलो पाड दंसा. तो थोडी बरी कामां करता आसतना नाका जाल्ली संवयो हाडून घालता, नाका जाल्ली टेंतेसांव हाडून घालता. जांफरो आमची मायंड उसांबळाय करची, गोबेला विंगडकन दवरचें तेणें. आनी लैंगीक संवयेक कोणा मोकाच्या एकामेकाच्या लैंगीक संवयेक तेणें वळाक करून घालचें. आमचे भितर मस्त बरी कामां आसात. हेरांक दुबळ्यांक आदार दितात, एकामेकाक हेल्प करतात, वचून तांकां आदार दितात. जांफरो बरें उलोवन एकामेकाक बुजयतात. थोड्या बरें इतलें पुराक करून जावंक न्ही आमच्याच कुटुंबान हे दुस्मानकाची वणत उबें करचें देवसारचें काम. त्या खातीर आज म्हणटा की जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जायची सर बरी. तुमी बरी आनी बरी जायची. त्या खातीर खोट्या आत्म्या तुमच्या जिवितांत येवंक दिनाका. बरे गूण तुमचे सदांच मुखार दिसून दी. मात्र तसो देव तुमकां उदरगते पावोवन दी. कित्याक आमी बरी आनी सदांच बरी जावंक जाय.
पातकाची संवयो आमचे भितर काम करूंक नजो, पातकाची सांकळ्यो आमचे भितर रास करूंक नजो. वायटा फाट करया, बऱ्या देवा सांगता आमी ताची बरी भुरगीं सदांच बऱ्या रितीन जियोवया. दोळे आमचे धांपया, एक घडीभर मागया मोगाळा बापा. प्रत्येक तरां ICUंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मोण्याच्या तोणेर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टाक वळाक जाल्ल्या जाणेकला तुज्या भुरग्यांक तुज्या मुखार आमी उबारता. तुज्या बोबा घेवन ताणें अमोरीक रक्तान आमकां नितळ कर, एनॉयट कर, ब्लस कर, आशिर्वादीत कर. समया जेजू कोणाक काम ना, कितलो कामाच्या समस्यान आसा, कितलो कश्टान आसा, दुकान आसा, इरान आसा, बेजारान आसा, कितलो लोक आसा, पातका सांकळे जिवन आसा, लैंगीक संवयेन, काजारां मुदय, विंगडपण, काजारां म्हजो अनैतीक संबंध, ही जेजू आज काकूत कर. तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दाखय. येसुमिया आमी तुजी भुरगीं आसतात, तुजो बळवंत देव, पवित्र देव जावन आसाय. आज ह्या सगळ्या वायटांतून मेकळे करून तुज्या सांगता एक रावूंक आमकां कृपा दी, बळ दी. सोम्या जेजू आयचो दीस जाणेकलो समजा नंदन जाल्लो जावं दी, आशिर्वादीने भरलो जावं दी. पातका सांकळे तर आमकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेश कळून ह्या सुब्रेस्तरा प्रत्येक विशेष मागण्या आसा. पिड्यावंता खातीर हांव कुंदापूर आनी पक्षीगर कितल्या लोकांनी टेस्टमनी दिल्ली आसा. ह्या दिसांनी आमी तुमच्या मुखार घालता लायव्ह टेस्टमनी. ती टेस्टमनी एकामेकाक शेअर करा. सोम्याक साक्षीदार जाया. मात्र न्हय की म्हज्या मोगाचे न्हू, सोम्या थेंब एक जावन रावा. हर एका दिसा ताचे उतार बरोवन दवरा आनी परत परत म्हणा. सोम्याचे दैवी सगत अनुभव करता आसतना ह्या ब्रेस्तरां प्रत्येक तरां बॉम्बेंत आसली जण एकले भाव भयणी 7 ते 9 आराधनाक कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश चुका नासतना येया. हांव आनी एंटायर टीम आनी प्रत्येक ह्या जागत्या आस्वादार आसतले. पिडे वता तर विशेष मागणी करतले. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. I am from Mangalore. First of all, I ask pardon from God for the delay in giving my testimony. I have been attending Divine Mercy prayer service almost a year now and has helped me to come even more closer to my God. I am blessed with so many miracles that have taken place in my life. First and foremost, I thank and praise God for the successful wedding of my daughter, in spite of so many hurdles that came in our way, by repeating word of God, Philippians 4 verse 19 and Deuteronomy 28 verse 12. Secondly, my son was able to clear all the back papers at a shot during his 7th sem engineering studies and successfully passed out his final year by repeating Psalm 50:15, Psalm 119 verse 113, 119 verse 134 and 35. This miracle happened only by repeating word of God continuously. Otherwise, it was just not possible for my son to clear all his papers. Third testimony is that of my daughter's visa to Canada, which we got without any hassles by repeating Psalm 91 verse 15 and Philippians chapter 4 verse 6. Today she is happily settled in Canada with her husband and has been blessed with a good job as well. I thank Brother Prakash and his team and Almighty God for all the wonderful miracles that happen in our life and for keeping us always under his protection. Thank you, Brother Prakash and team, who is always there to pray for all our needs and for keeping us closer to our Lord Jesus Christ. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरतावन हिल्डा उलयतां. हांवें म्हज्या भावाच्या पुता काम मेळच्या खातीर आदल्या म्हयन्यान ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक सांगलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतार रिपीट करूंक दिल्लें. ताका ह्या म्हयन्यांत जिजून काम दिलां आनी तो आतां कामाक जॉयन जाला. ताका काम दिला जिजूक हांव कडजंतान अर्गां दिता आनी ताचो उपकार भोगता आनी ताच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक चर पाद्र्याक आनी ताच्या घरच्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका आसुम्यान जिजू, गुलाब तुका आसुम्यान जिजू, इमान तुका आसुम्यान. प्रेज द लॉर्ड. हांव बंटोळतान उलयतां. हांव म्हज्या मावशेच्या धुयेच्या आनी भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. ती दोगांय बऱ्या भलायकेन नातल्ली आनी हांवें आनी म्हज्या मावशेन तिनी दिव्यान मासी रुपाचे मागणे सदांच तिनी बटी आयकून आसल्या आनी सक्रामेंताच्या आराधना दाळा तांचे बसत आमी मागले. आतां ती बऱ्या भलायकेंत आसात. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे मावशेक मस्त गांठी दुखू आनी गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आसले. हांवें आनी तिनी बटी मागण्यान भाग घेतलो आनी सक्रामेंताच्या आराधना दाळा आमी दोगांय मागून आसल्या. आतां ती बरी
भलायकीन आसा देखून हांव देवान मातशी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच धन्य देवाक काळजता म्हणून अर्गान दिता. थँक्यू जेजू, क्लब जेजू, स्तुती जेजू, महिमा तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोरच्यान उलयतां. म्हजो चेडको दुबय गेल्लो, थंयसर ताका काम मेळनासलें. तशें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें. 2-3 इंटरव्यून पास जावना. मागीर ताणें दिल्लें वर्ड सदां न्हीद वाचतलो, आमी वाचतल्या. तशें 4थ्या इंटरव्यून तो पास जालो. ताका बरें काम मेळ्ळां देवा कारगा. तशेंच म्हज्या आवयची भलायकी बरी नासली डिसेंबरान. तिका स्ट्रोक जाल्लो, चलोवंक जायनासलें, उलोवंक जायनासलें. ताच्या उपरांत आमी वर्ड ऑफ गॉड विचारलें ब्रदर प्रकाशा कडेन. तेंच आमी सदां न्हीद वाचतल्या. आतां ती उलयता आनी चलता. तशेंच तिका 30 वर्सां जावन फायल्सचे प्रॉब्लेम आसले, तें आतां तिका गूण जालां देवा कारगान. तशेंच म्हजे बिझनेसा पासून ती हांवें पिटिशन गेलें, तें तातूंय म्हाका बरें बिझनेस बरें जावनूच आसा देवा कारगा. आमचेर वतिल्ल्या सर उपकारा खातीर देवाक आमी अर्गां दिता. तशें डिवायन सेंटराकी आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर आनी तांच्या कामाचेर देव जराळ आशिर्वाद घालूंक मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.